Hi friends, I am Antush Braganza. वेलकम आमचो शायनिंग स्टार्स ऑफ गोवा प्रोग्राम सगळ्यांक तुमकां येवकार आनी आयज आमच्या मदें हा असलें सुंदर सोबीत फूल जे कोंकणी पालकाचो ब्लास्ट करता कॉमेडी करून आनी ते न्यू कामार हरशीं पूण अशें करता ते प्रोफेशनलाक पासून सारके फाटीं उडयता आनीक तेणें पास्कोल द चिकालींच्या तियात्रांत असलें काम केलां न्हू खबरो कॉमेडी शी टू गुड माइंड ब्लोईंग इवन प्रोफेशनल एक्टरांपासून फाटीं उडयलें तेणें आनी तें तर अशेंच तर कंटिन्यू करीत एक दीस ते आमच्या कोंकणी पालकाचे कॉमेडी क्वीन जातले डेफिनेटली आनी तेजी ती कॉमेडी पळोवन तर खंयच्याय तर बॉलिवूड डायरेक्टर और प्रोड्युसराच्या नदरेक वचत एक दीस ताका बॉलिवूडान चान्स पडटलो डेफिनेटली कित्याक आतां बॉलिवूडान कॉमेडी चड ना बरोवंक ना कोण पूण तें जर बॉलिवूडान पावत आमच्या गोंयकारांचें आमकां केदें नांव मेळटलें पळय आनी एक दीस अशें जावचें म्हणून म्हाजें मागणें आतां फुडें सांगपाचें म्हटल्यार तें जावन आसा सामकें बेबदूल रेकॉप मागता आनी रस्त्यार पडटा चलोवंक जायना रस्तो मेजीत वयता घरा आनी खूंय तावेडना उगडे आहा थंय ते पावले आतां कोणागेर पार्टी आहा थंय ते पावले आतां खूंय सोरो पिवंक मेळता फुकट न्हू थिंगा आहा ते आहा आनी मागीर चलोवंक जायना मागीर शामाय बावडे सोदता ताका सगल्या एक दीस फोंडक्यान पडलें आसलें शामाय उखलून हाडलें घरा आनी एक दीस तशें उदकान पडोवन घुस्कोवताले शामाय सोदून तशेंच काडलें उखलून आनी हाडलें घरा सारकें सोरो म्हटल्यार पयलें बेबदूल पूण हें सगलें तियात्रान इट इज एक्शन सगलें एक्टींग बट रियल लायफान तें ब्युटिफूल वेल क्वॉलिफायड ब्युटिफूल गर्ल तें जावन आसा आमचें बाय सिजल बाय सिजल वेलकम टू आवर शायनिंग स्टार्स ऑफ गोवा बाय सिजल सांग तुजी काणी आमी सगळीं आयकोता आतां सांग म्हाका तुजी काणी तूं तियात्रान न्हू पयलेंच कशें येयलें म्हणजे खंयच्या तियात्रान तूं एक्टींग केलें आनी तुका कितें मोटिवेट जालो अशें कॉमेडी हें करपाक कॉमेडी करपाक म्हणल्यार तियात्र मुखार कॉमेडी करपाक म्हणल्यार कितें हांव ल्हान आसतना तियात्र चोयतालें लायक आनी थोडीशी कॉमेडी चोवपाक गेलें कॉमेडी बाबसेली ट्रेनेट तेगेली चोवप आनी तेगे चोयन म्हाका एक अशें करून उर्बा येयली की हांवूय कॉमेडी करतलें तेंचे भाशेन करतलें अशें आनी कॉमेडी करतलें तेश कोन्न सो ते चिंतून हांवें फुडलें पावल मारलें मागीर एक चान्स मेळ्ळो म्हाका त्या चान्सान हांवें कॉमेडी केली तियात्रान मागीर म्हाका पळोवन लोक हांसोंक लागलो हेजे कळ्ळें म्हाका फुगडय जाता लोकांक हांसोवपाक म्हणून सो तेजे कळ्ळें हांवूय कॉमेडी आसा आनी म्हज्या रक्तानूय आसा म्हण तें आनी चान्स म्हणटा तो म्हाका पास्काल चिकाली ताजो पयलो तियात्र आतां आमचें कितें जातलें हय लास्ट इयर आसलें त्या तियात्राक हांव लीड कॉमेडी करतालें आनी थंयसर सारको घातलो पार थंयसर मागीर म्हजी जर्नी स्टार्ट कॉमेडीची पूण तुजी कॉमेडी पळय हा न्हू इतली सारकी प्रोफेशनला पासून फाटीं उडयता कित्याक आतां तुजे दोनूय तियात्र पयले हांवें पास्कोलाचे आतां आमचें कितें जातलें आनी खबरो पूण दोनूय तियात्रांनी तुवें पळय कॉमेडी केल्या न्हू प्रोफेशनल कित्याकूच उपकारना तुज्या मुखार आनी ह्या फुडें तर तूं अशी प्रॅक्टीस करून कंटिन्यू करीत तूं जरूर एक दीस आमची कोंकणी माचयेची तूं राणी जातली श्योर आनी हें आमचें मागणें आतां एक सांग म्हाका तुवें आतां पास्कोल चिकनच्या तियात्रान काम केलां न्हू पास्कोल एज ए पर्सन हाव यू लायक हिम एज ए डायरेक्टर इज अ व्हेरी गुड डायरेक्टर आनी सेकंडली म्हळ्यार तो भुरग्यांक गायड करता तो न्यू कामाचा हाडटा आनी तांकां गायड करता लायक बाबा तूं एश करपा जाय तेश करपा जाय पूण तो कॉमेडी पासून ताणें म्हाका गायड केला लायक आतां घडये हांव एश कोन्न जाता म्हजी कॉमेडी बरी बट तो गायड करतालो इज अ व्हेरी गुड डायरेक्टर व्हेरी गुड डायरेक्टर आनी तो न्यू एक्टरांक तयार करता इवन कॉलेज स्टुडंटांक चेडे चेडवां सो बांदो तेका येस तो एक ऑपॉर्च्युनिटी दिता सगल्यांक सो ती ऑपॉर्च्युनिटी तूं हें कितें कोन्न दुसऱ्यांक कोण दाखोवपाचें तें तुजेर आसता न्हू आनी इज गायडींग ऑल्सो सो अकॉर्डिंग टू इज अ व्हेरी नायस पर्सन एंड पयलें तुवें तेज्या तियात्रान काम केलां प्रोफेशनल म्हणटा तशें हय पयलें ताच्या तियात्रान काय गांवांत पयलें न्हू केलां तुमचें हितून ना
ना गांव ते आमच्या गांवात जाताले वाड्यातले केलां तें गांवांत होय होय ते पयले सन मजा आसता भुरगेपणांत करताले होय, गांवच्या तियात्रांत एज ए कॉमेडी कॉमेडीच आणि त्याच्या भायर काय कॉमेडीच म्हणजे यू आर रियली कॉमेडी स्टार ओके आता म्हाका सांग तुवें मदें मिलाग्रीस ते चांदोराचे तियात्रांत काम केलां न्हू ना मिला दिसता मिनी ते बांगा आं सॉरी मिनीन द बांदर रायट तेजे तियात्रांत काम केलां होय तो पयले पास्कोलाच्या तियात्रांत काम होय, केलां मागीर- मागीर आतां मिनीन द बांदर सो तेजे तियात्रांत तूं एक्टींग करता होय कॉमेडी करता करता कॅरेक्टर करताले हांव कॉमेडी कॉमेडी पूण आतां कंपेर जाल्यार तेजे आनी हेजे तुका क्लॅश जावचें ना न्हू ना ना आता सध्या ताजे शो ना न्हू म्हाका अच्छा हय प्लेस जातात रे ते जायते शो येले म्हणटा ते पण सध्या ताजे शो ना कोणाचे मिनीन द बांदराचे शो ना ना हांव तेजे सबस्टिट्यूशन आसलें अच्छा होय, अच्छा आतां ना. पूण फूल फ्लेश तूं पास्कोलाचे होय तेजो आतां नवो तियात्र जावपाचो येवपाचो गुंडाराज गुंडाराज ओके आनीक तूं आतां जावनूच तुजें जालां थिंगा न्हू तुमचें हिंगा कितें म्हणटा वेर्ना बेना वेर्ना पूण ब्युटिफूल प्लेस आं या आनी रायट नाव आमी आहा सिझलाच्या घरांत वेर्ना आनी वेर्ना इतल्या ब्युटिफूल प्लेस आमी पळय मेन रोडाच्यान बरें मातशें भितर पूण दीस इज रियल गोवा कितें माडांनी भरलेले झाडां आंबे आनी सारकी मेन रोडाच्यान तेंच्या घरांत येतलो जाल्यार कितली सिनरी सारकी बेस्ट सिनरी माड झाडां आंबे पणस सगळे आनी कूल सारकी इट लुक्स लायक दीस इज रियल गोवा आनी मागीर फुडें येयलो म्हणटच तेच्या घरा पयलीं एक लेक मेवता लेक न्हू तो ब्युटिफूल लेक तो पिकनिकेक करपाक व्हेरी ब्युटिफूल लेक ब्रेथ टेकिंग म्हणटा तसो कितें म्हणटा ते लेकान बेना वेर्ना लेक आनी आयज आमी तेच्या घरान आहा वेर्ना पूण ब्युटिफूल प्लेस वेर्ना सामको कूल रियल गोवा म्हणटा तशें आनी तूं पब्लिकाक कितें सांगूंक सोदता तुजें वॉट मॅसेज यू वॉन्ट टू गीव टू पब्लीक पब्लिका सांगपाक म्हणजे आतां तुमची भुरगीं एक्टींग करपाक सोदताय वो तांचे तांकां शॉक आसा एक्टींग करपाक तुमी तांकां हेल्प करचो तुमी तांकां सपोर्ट करचो की म्हजी भुरगीं आपूण वयर काडटलीं म्हणून कित्याक जाय जाणांक टॅलंट आसता कॉमेडी आसपाक शकता तुका एक्टींग करपाक शकता सिंगींग हो जमाय पाय की त्या भुरग्यांक सपोर्ट करलें आनी हो जमाय पाय सपोर्ट कोत्ताय देखून आमची भाशा जाय ती मुखार पावताय आनी सपोर्ट करून ती मागीर फाटल्यान उरताय सो हांव कितें म्हणटा पब्लिकाक तुमी तुमगे भुरग्यांक सपोर्ट करात आनी अशें आमची भाशा पोरजोवपाक तांकांय हेल्प चान्स करचो दिया येस व्हेरी गूड आनी आमचे कोंकणी मातशे जाता तितली जाता. वयर काडची हय. पण कित्याक आयज काल तियात्रिसांनीच आनी कांतोरिसांनीच आमची कोंकणी भास जिवी दवरल्या सारकें न्हू सारकें जर तर आयज कोंकणी भास आमची मुसल्या पावंड्यार जाल्यार फकत तियात्रिसांक आनी कांतोरिसांक सारकें. आनी थोडे भोव फादरींकूय लागून सारकें हय देखून जाता तितले तुमी सपोर्ट करचो तियात्रिसांक आनी तियात्रीस आनी अशी एक्टर जावपाक स्पेशली बाय सिझलाचे भाशेन कॉमेडी एक्टर जावपाक इट इज नॉट सो इजी सिरियस रोल करपाक इट इज व्हेरी इजी बट कॉमेडी रोल करपाक आय नो इट इज व्हेरी डिफिकल्ट लोकांक हांसोवपाक सामकें डिफिकल्ट रडोवपाक सोंपें रडोवपाक सोंपें हांसोवपाक जायना जायना व्हेरी डिफिकल्ट सारकें न्हू सामकें सामकें हय. आमकां खबर आसता न्हू आमी एक जोक घालो आनी ते जोकाक तुमी हांसना जाल्यार आमकां कसलें डिसअपॉयंटमेंट जाता सो ते आमी जाय ते हें कोत्ताय की ते ट्राय कोत्ताय दुसऱ्याक हांसोवपाक आनी आमी जाय ते स्टडी कोत्ताय तेजे अशें केल्यार लोक हिंगा आसतलो तशें केल्यार लोक हांसपाचो ना तशें करून आनी वतले न्हू कॉमेडीचेर तुका हें एक्टींग करपाक एक देवाचें देणें कित्याक एनी टॉम डिक एंड हॅरी कॅनॉट डू एक्टींग एंड तूं करता पळय तें पूण टॉम डिक एंड हॅरी दे कॅनॉट डू म्हणजे देवाचें देणें आसल्यारूच तूं म्हणजे यू आर हॅविंग गॉड्स ब्लेसिंग म्हणटा देवाचें बेसांव आहा तुका देवान तुका एक स्पेशल टॅलंट दिला हें करपाक सो आय विश यू ऑल द बेस्ट आनी थँक्यू सो मच थँक्यू तुकाय बी थँक्यू ती म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिली तुजे शोवाक येवपाक म्हणून ना म्हाजें कितें म्हाजें सदांच आमचें कोंकणी आहा पळय हांव सगळ्यांक वयर काडटा कित्याक म्हाजें एकूच हेतू कितें आय एम नॉट डुईंग दीस फॉर मनी बिकॉज आय वॉन्ट टू रेज आवर कोंकणी कित्याक कोंकणी भाशा आमची जितली जाता सगळे पळय इवन बाबाबेस परेरा आमचो एडविन डिकोस्ता पयर फ्रांसीस द मुंगल तेजो इंटरव्यू घेतलो ही केम टू माय प्लेस आनी जे आमचे कोण पळय आहा न्ही
कांतोलीस जावं तियात्रीस तेंचे हांव व्हिडिओ करून हायलायट करता कित्याक लोकांक गमपाक तेंचो हार्ड वर्क कशें आमी करता पळय. एनी हांव तुजो चड टायम घेयना. No, it's आय थिंक fine. यू आर वर्किंग नाव समवेर. Yeah. या डे टायम यू आर वर्किंग. Yeah. बट हाव यू मॅनेज काम करता आसतना ते SIU मारपाक वचपाक तियात्रान. SI बी मेन, कामूय मेन, तियात्रूय मेन. Yeah, I know. सो सगळे एडजस्टमेंट करून पडटा म्हाका तशी. एडजस्टमेंट करता म्हणून आतां इतले फुडें पावले ना. तशें ना. Anyhow, wish you all the best. Thank you Take so care. much. ओके सिजन आता तुझे ते रोजालिना म्हणटा ते पळय कांतार न्हू आवय ते इतले फेमस जाला तुका सांगू वसोत थिंगा सगल्या मोबायलाचेर सगल्या घरांनी ती हांव नको लोकांक इतलें तुजें तें सॉंग लायक जाला सारकें लोक पिशा भाशेन ते सॉंग पळयता तुजें टू गुड. आतां हांव तुका एक रिक्वेस्ट करता इज इट पॉसिबल टू से वन स्मॉल बस. Yeah, okay, I'll Yeah. see. I'll try that. Yeah. Rosalina, Rosalina, te mutri mere sossego macadina. Rosalina, Rosalina, जात्यांदा कयल्यार पासून मुरबीना प्रमोचा उंद पिवपाची गरज ना मुडीत आसता कोविडाक लोक मेलो पिवपाची गरज ना वाचता कितेंय जाल्यार स्टडी करून सांगतलो दिसता आनी स्टडी करून नाचून कामार जावंक ना दिसता. रोजालिना, रोजालिना, ते मुंद्री मेरे सुसेग म्हाका दिना. रोजालिना, रोजालिना, कितें जाल्यार पिवपाची गरज ना. Thank you so much. Okay friends, thank you for watching. Take care and God bless you.